राज्यात कोयराचो विषय गंभीर जायत असा। वचत थंय कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटात। कोलवाळे सर्व्हिस रस्त्यार कोयराच्यो राशी दिसपाक लागल्यात। हो ओलो आनी सुको कोयर घाणी गुट्टानेक येवकार दिता। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय राज्यान कोयर कमी जावपाचे नाव घेना। वयता थंय आमकां कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा। कोलवाळे जो सर्व्हिस रोड आसा हांगाय आमकां कोयराच्यो अश्योच राशी पळोवपाक मेळटा। कितलेशेच म्हयने जाले हो कोयर हांगा असोच पडून आसा आनी ह्या कोयराक इतलो घाणवास येता। ह्या कोयरान आमकां प्लास्टीक पिशव्यो पळोवपाक मेळटाच, पूण त्या भायर शिळे अन्न सुद्दां हांगा कुजलेले आमकां पळोवपाक मेळटा। आनी ह्या कोयराक इतलो घाणवास येता की थंय 2 मिनटां उबे रावपाक सुद्दां मेळना। जी ऑथॉरिटीज कोण आहा तेंच्यांनी हो कचरो असो बेगीनच्या बेगीन क्लीन करपाक जाय। बिकॉज जी गार्बेज आसा ही वयता थंय आमकां इतले धीक पळोवपाक मेळटा आनी ती कमी जावपाचें नाव घेना। खंय तरी ऑथॉरिटीज जी आसा तेंच्यांनी हो जे सर्व्हिस रोडार कोलवाळे जो कोयर आसा तो बेगीनच्या बेगीन क्लीन करपाक जाय। कोयराचो विषय कितलोय लावन धरलो तरी लेगीत हो प्रश्न जाग्यार घातिल्लो दिश्टी पडना। हो खरोच राज्याचो एक गंभीर विषय जावन रावला। रस्त्या कुशीक कोयरा राशी पळोवपाक मेळटात, पूण चिंता करपा सारखी गजाल म्हळ्यार कोयर उडोवप ना म्हण बरयल्ले आसतात थंयच कोयर लोक उडयताना दिश्टी पडटात। प्रशासकी लागणुकां बरोबर समाजीक लागणुकांचेय लोकांक पडिल्ले ना हेच हातूंतल्यान दिसून येता। पर्यटकांनी गोंयांत येवन आता हेच पळोवपाचे काय? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।